आमचे डिपार्टमेंट जे हँडीक्राफ्ट कॉयर आनी टेक्सटायल आसा ताजे पूर्वी साड्या खातीर खूब प्रयत्न चालू आसात कित्याक ते नवीनच आमी हँडलुमाचे हे सुरू केल्ले आसा क्लासीस म्हण हे म्हणजे 2 स्किमी आसात. एक ट्रेनिंगे खातीर स्कीम आसा आणि दुसरी स्वावलंबन योजना म्हळ्यार ट्रेनिंग घेतकीर जांकां वेवसाय करपाचो आसा त्या खातीर ही स्कीम आसा. तर कुणबी हे जे आसा फक्त साडी अशें न्ही तर कुणबी हे फॅब्रीक म्हणून म्हत्वाचें आसा. तर ताजे टॉवेल्स करतात, ताजे मागीर दरीज करतात आणि साडीचे म्हणचे परस फॅब्रीक जर केले जाल्यार ताजे अलायड प्रॉडक्ट्स खूब जातात. म्हळ्यार ताजे बॅग्स करपाक मेळटात, ताजे फोल्डर्स करपाक मेळटात आणि आतां कितें कॉर्पोरेट सेक्शन आशिल्ल्यान तांचे खूब अशे प्रोग्राम्स जातात तेन्ना तांचो डिमांड आसता. पॉटरीचे सुद्दां हाका डिमांड आसा की ते तांचे गेस्ट येतात तेन्ना तांकां दिवपाचे आसता. फोल्डर्स दितात तेन्ना कुणबी स्ट्रक्चर आसत जाल्यार ते प्रिफर करतात. तशेंच हाजे जे फॅशन शोज बी जातात आतां गोंयांत आमचे खूब अशे मॉडेल्स आसात की ते भाग घेतात हातूंत. तांकां स्वताकूय बी आर्टिस्ट म्हणून फुडें वचपाक मेळटा प्लस आमची जी कुणबी टेक्स्चर आसा तेय बी फुडें प्रमोट करपाक मेळटा. तर त्या आतांचे जे जनरेशन आसा यंग जनरेशन तांचे फुडें ही कुणबी टेक्स्चर हे आसा ते फुडें व्हरपाक जाय. साडी सुद्दां कितें आसा पारंपारीक रित्या न्हेसताले साडी आतां खूब कमी जाल्यात जे पयलींच्या काळांत न्हेसताले पूण आतां साडी सुद्दां न्हेसपाच्यो पद्दती खूब वेगवेगळ्यो आसात. युट्यूबार जर गेले जाल्यार कळटा. तर ते फॅशन शोंतल्यान दाखयतात की एक साडी कुणबी साडी कशा रितीन न्हेसपाक शकतात. इतलेंच कारण आसा की यंग जनरेशन जें आसा तांचे भितर हे पॉप्युलर जावपाक जाय कुणबी साडयेचें टेक्स्चर आनी ताजें जें टेक्स्चर आसा कॉटन प्युअर कॉटन ते खूब म्हत्वाचें आसा. म्हळ्यार आरोग्याच्या दृश्टीन ते खूब बरें आसा म्हणटकीर ते घालतकीर सुद्दां तुका आरोग्याक कसलेच प्रॉब्लेम जायना. तर ते ताजे जे कुर्ता शिवपाक जाता जॅकेट शिवपाक जाता आनी अशा रितीन ते प्रमोट करपाक जाता. वेगवेगळे ड्रेसीस शिवपाक जाता. अशें न्ही की फक्त कुणबी साडीच आतां म्हणटात तर नुस्ती साडी न्ही तर ताजे खूब अशा प्रकारचे फॅशन्स करून ड्रेसीस शिवपाक जाता जेणे करून आमचे जे जनरेशन गोंयचें आसा ते फुडें येतले आनी ते ताका प्रमोट करतले. प्रोग्राम आमी घडोवन हाडला ट्रेनींग प्रोग्राम तेचो लोकांनी फायदो घेवचो आनी त्या ट्रेनिंगान शिकचें कितें तरी. आनी आमचो एकूच हेतू आसा की लोकांनी ही कुणबी साडयो टावल शॉल्स बी ते करून घालचे कित्याक ती पयलींची आमची परंपरा आमकां ती सांबाळून दवरपाक जाय. आनी हे म्हजो कुणबी साडयो हे आसा न्ही कॉटन साडयो त्यो आमच्या हेल्थाकूय बऱ्यो. सो आमी जाता तितलें आमचें हेल्थ बरें सांबाळचें आनी हांव मागतां सगळ्यांनी हांगा येवन हें पळोवचें कशें आसा मशिनरी कशें आसा कशें ते करता ते बी आनी ताचो भरपूर फायदो घेवचो. सद्या आतां आमी एक ट्रेनींग प्रोग्राम स्टार्ट केल्लो आसा हँडीक्राफ्ट. सो हांव म्हणटा की सगळ्या बायलां खातीर ही बेस्ट ऑपॉर्च्युनिटी आसा आनी हांव म्हणटा बेनिफीट तांकां बरें आसा. सो दे शूड ग्रॅज्युएट. आनी सेकेंडली आय वूड लायक टू थँक मिसीस संध्या कामत सो ZP एंड सो MLA हांव सोशल वर्कर रिप्रेझेंट ऑल्सो. आनी हेजे फुडें आमी तेणी म्हणलेले भशेन आमच्या पंचायतीचो हॉल अवेलेबल आसा. सपोजींग तांकां कितें जाय जाल्यार आमी आमच्या पंचायतीचो हॉलूय बीन अवेलेबल करपाक शकता. पयलीच फावट मडगांव तालुका हांव पयले सुवातेर आमच्या डिपार्टमेंट ऑफ हँडीक्राफ्ट एंड आर्ट्स एंड गोय हाका काल जाता देव बरें करूं म्हणटा आमचे मदें मॅडम आसा मॅडम संध्या कामत आसा. तशेंच हांव आमचे रवी सराक जो चीफ मिनिस्टर ताकाय हांव काल जाता देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचो चेअरमॅन प्रवीण नार्लीकर तशेंच ताचो स्टाफ हाका हांव काल जाता देव बरें करूं. कित्याक हो प्रोग्राम आयज हांगासून दवरलो आनीक जेन्ना आमी एप्रोच जाली तेन्ना ताणें आमकां ताबडतोब आमकां ट्रेनींग कॅम्प हांगासर 6 मंथ दवरलेलो आसा. हाचो म्हाका आमच्या जे ट्रेनर आसा ते आमचे सुमार 20 ते 25 आमचे ट्रेनर हांगा ऑलरेडी रेजिस्टर जाल्ले आसा. बाकीचे कोणाकूय जर दिसता बाबा आपूण एंट्री करपाक जाय जाल्यार ताणें हांगासर येवन एंट्री करची. कित्याक म्हाका दिसता सगळे आमचे सालसेटीन जे आमकां दिसती पडटा म्हणजे सालसेट जे आसा ते आमचे जायते पयलीं जे परंपरा जे आमचे साडी न्हेसताली ते आतां भरपूर बंद जाल्लेली आसा.
आनी आमकांय दिसता हें प्रमोट करपाक हें आमचें डिपार्टमेंट म्हाका दिसता फुडें सरलेलें आसा आनी हो फायदो आमच्या लोकांनी घेवपाक जाय आनी हो फायदो म्हाका दिसता आनी चड करून अपील हांव करता कोणाक जे आमी आतां हांगासर सगळे आमचे मिशनरी हांगा डिस्प्ले केल्ली आसा सगळे आमचे स्कूल आसा तांचे आमचे धाकटे धाकटे जे स्कुला भुरगीं आसा तांकां हाडून हांगा दाखोवपाक जाय बाबा आमची साडी वो आमचे जे मेटेरियल कशें रेडी करता तें तांकां पळोवपाक जाय हांव म्हजो एक फील आसा तांणी सगळे जे आमचे लोकांनी हांगा येवन पळोवचें जे आमची कोर्ताली म्हणजे ऑफीस आसा MLA कोर्ताली ऑफीस आसा थंयसर हो प्रोग्राम चालू आसा आनी हो प्रोग्राम तुमी सगळ्या स्कुला भुरग्यांक हाडून दाखोवचें आनी लोकांनी येवन हांगा पळोवचें कशें आमी ही साडी तयार करता जावं सॉल आमी कशें तयार करता हें तुमकां हांगा दिसती पडटलें हांव मागता हांव चडान चड देव बरें करता डिपार्टमेंट आमचे डायरेक्टर संजय कामत मॅडमीक हांव कांतान देव बरें करता तुजें सरपंच आसा ZP आसा आनी सगल्यांक हांव तुमकां हांगा आयलें म्हणून हांव तुमकां कांतान देव बरें करता प्रोग्राम ट्रेनिंग आनी आमचे MLA आनी ZP हे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी कितें तरी करपाक ती तयार करता आज हांवें म्हजो रिक्वेस्ट घायला ते पासून मॅडमीन एक्सप्लेन केलें हे फॅब्रीक न्हू आज आखे वर्ल्डा पावता आनी ताका कितें आहा आमी चोयताय ते भाशेन वर्ल्डा ज्यो आज हें जाता जायते तेंचे प्रोग्राम जाताय तेजे दिश्टी पडटा आनी हांवें मॅडमीन म्हणला आज जायते डिजायन आज आमी सूट घालताय सो हें फॅब्रीक यूज करताय भुरगे जॅकेट घालताय तें फॅब्रीक यूज करताय आतां हें मुखार वचपाक सो आमकां गव्हर्मेंटाचो आदार सो कित्याक आतां ह्यो साडी न्हेसल्याय तांकां आनी जायतो पॅटर्न येता तितलें मार्केट मुखार वयता सो हें मॉडर्न वर्ल्ड सो जाता तितलें इम्प्रुवमेंट करपाक आनी हो हे प्रॉडक्ट मुखार वचपाक आमचो इतलो रिक्वेस्ट आनी आमी देव बरें करूं म्हणटाय की सरांनी ही ऑपॉर्च्युनिटी आनी तो कसले कामाक न्हू मुखार सरता कितेंय करपाक आज पयले फावटी असलो प्रोग्राम ह्या कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी घडोवन हाडला कितलीं वर्सां जालीं असले प्रोग्राम केन्ना घडले आतां हेका मुखार जायते आनी जातले हें म्हाका आवडटा